Concon streets are filled with luxury flat ads on utility poles, raising questions about unpaid taxes. Locals urge that the rich are treated differently and urge authorities to take swift action. आज तुम्ही पळयला लक्झरी फ्लॅट तो सेल मार्गा म्हणून हे वता थंय बोर्ड मारली आसा आणि ते खास करून PWDच्या प्रॉपर्टीन भितर मारली आसा. सगळे कडेन वता थंय आणि लगभग म्हाका दिसता हर एक खांब्याक किंवा हर एक जो PWDचो हे आसा सायन बोर्ड आसा ताका लायिल्ले आसा. आज जाला कितें हांव तुमचे कडेन विचारता हेमी तुका टॅक्स भरला किंवा तुमचें परमिशन घेतला. समज तुमचें परमिशन घेवंक ना तुमकां टॅक्स भरूंक ना जाल्यार हे बोर्ड हांगा कित्याक वचा वचपर्यंत आतां लायल्या 2-3 दीस जाले ताजेर कांयच एक्शन कोणें घेवंक ना हायवेच्यान. कांय दिवसां कांय म्हयन्या फाटीं तुमी आमचे हे लोकल जे गाडे घेवन बसले पळय तांकां नोटिशी काडल्यो. ह्यो नोटिशी काडून तुमी तेंचे गाडे उडयले हांगच्यान हायवे म्हणून खरेपणी हांगच्यान हायवे वचना हायवे दुसरे वाटेन वता. पयलीं तुमी तांकां एक गरीब मनशां सोदतले जे लोकल जे गांवचे लोक आसले तांकां सोदतले. आज तुमचे कडेन तो कायदो आसा तो एक कित्याक ना सगळ्यांक एक सारको कायदो कित्याक ना हांकां कित्याक कायदो लागना आनी तांकां लागता कायदो जाल्यार अधिकारी जे कोण हायवेचे कोण आसा तांचे कडेन हांव विनंती करता तुम्ही जाते वेळी हाजेर एक्शन घेवचें. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हांगा दापट म्हणटात आनी हो आमचो हायवे कोर्टाची एक ऑर्डर आसा की सरकारी प्रॉपर्टीन कसलेच बॅनर पोस्टर लावपाक जायना. तर कितें जालें कोण तरी मडगांवचो कोण तरी बिल्डर दिसता तो आयलो आनी पळय सगळे गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी जे खांबे आसा सिग्नल बोर्ड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे खांबे ताजेर आपल्याचे फ्लॅट फॉर सेल म्हूण बोर्ड लावन गेला. खरें म्हणटा जाल्यार कायद्यान कोर्टाची ऑर्डर आसा त्या प्रमाणे लावपाक जायना आनी कोण तरी लावन गेले पूण अजून म्हळ्यार तांचेर PWDन एक्शन घेतली ना. कित्याक घेतली खबर ना पूण आमचे PWD डिपार्टमेंट इतली स्ट्रिक्ट आसा की आमचे काही भुरगे सर्वीस मेळना आनी कितें तरी आपल्या उदरनिर्वाह जावूं म्हूण हायवेच्या बरेच सायडीक गाडे घालनाशिल्ले आनी पर फाटीं PWDन तांकां एक लेटर काडलें की तुमचे जे सायडीच्यान गाडे आसा ते मोडा आनी व्हरा म्हूण. तेन्ना तांणी तांकां रिक्वेस्ट केलो की तुमचो हायवेचें काम सुरू जालें की आमी रोखडेच आसात ते गाडी मोडून काडटा म्हूण. पूण PWD आयकल्लो JCB घेवन आयले आनी तांचे सगळे गाडी आशिल्ले ते मोडले. पूण आतां पळयत जाल्यार हायवे आसता तो दुसरे कडच्यान वता आनी ते लोकांले खांबे बिंबे मोडून उडयले. आतां तांकां बांदून कोण दितलो खरें म्हणटा जाल्यार PWDची जमीन पूण कोण तरी पोट भरतालो तांकां तुमी हकलून लावले आनी ते हे बोर्ड लायले पयशेकार लोक तांचे केन्ना कारवाय जातली काय कितें काय गोंयान दोन कायदे एक गरिबांक आनी एक श्रीमंतांक तेंय कळना. तशें जरी आसत जाल्यार आमकां PWDन सांगल्यार जाता अशें लोक उलयतात. त्या खातीर लोकांनी डिमांड केला जर कोर्टाची ऑर्डर आसा की गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन खंयचेच बॅनर लावपाक जायना हाची कारण कितें तर जेन्ना 4 व्हिलर 2 व्हिलर 6 व्हिलर वता तेन्ना कसलो बोर्ड लायला रे पूण ताची लक्ष ऑटोमॅटीक हांगा वता आनी जेन्ना ते गेले हांगा लक्ष वता तेन्ना एक्सिडेंटान कोणी मरूंक शकता म्हूण सरकारान हाजेर बंदी घाल्ली आसा. तरी आसतना हे बॅनर कोणे लायले आनी कित्याक लायले हाची चवकशी करची आनी PWD कित्याक एक्शन घेना हाची चवकशी करची अशी पब्लीक डिमांड करता. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार.